सगळ्या पत्रकारांक आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे वांगडा आसा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष मनोज परब. रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो जो एक मुवमेंट येता त्या मार्चाच्या 3 तारखेक 9 वर्सां कंप्लीट जाता. 9 वर्सां फाटीं जेन्ना आमी पळयता हो मुवमेंट आमी कसो स्टार्ट जाल्लो, बारीक बारीक वाठारांनी प्रत्येक 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या वाठारांनी आमी बारीक बारीक मिटिंगे घेतल्यो, लोकांक मेळ्ळे, लोकांक समजलें गोंयांत कितें चल्लां तें, लोकांक जागृती केली. तेन्ना कोणी चिंतूंक नासलें की एक दीस हो मुवमेंट येदो व्हडलो जातलो आनी आमी 2022 इलेक्शन आमी कॉन्टेस्ट करतले, इलेक्शन आमी देंवतले म्हणून कोणी चिंतूंक नासलें. पूण जसो मुवमेंट व्हडलो जालो, लोक आमकां वेगवेगळे वाठारांतले लोक आमकां ह्या मुवमेंटान जॉयन जावपाक लागले. बहुजन समाजाचे बारीक बारीक लोक जेंच्यांनी केन्ना पॉलिटिक्स म्हणजे कितें खबर ना ते लोक सुद्दां आमकां जॉयन जावपाक लागले. आनी असो एक टायम येयलो की आमी चिंतलें की आतां आमकां ह्या राजकारणांत देंवचें पडटलें, जर क्लीन करपाक जाल्यार आमकां भितर देंवचें पडटलें म्हणून. तेन्ना आमी आमची पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म केली. हे करतना आमी आमचे वेगवेगळे आमी जाता तशें आमचे मिटींग घेतले. आमी लोकांक ग्राम सभा म्हणजे कितें ती मेन सगळ्यांत इम्पॉर्टंट ती समजयली आनी ग्राम सभाचो इम्पॉर्टन्स कितें आनी एक गांवकार म्हणून आमचो रायट कितें एज अ ग्रामस्थ म्हणून. आनी आमी प्रत्येक वाठारांत भुरग्यांक सांगलें की तुमी ग्राम सभा विजीट करा. ग्राम सभाक जो पावर आसा तो आमी लोकांक समजून दिलो आनी वेगवेगळ्या वाठारांनी लोक ग्राम सभेक जे लोकांक एक 15-20 लोक वयताले ते ग्राम सभा भरपाक लागल्यो. आनी हे सगळे जेन्ना जाले तेन्ना आनी 2022 जेन्ना आमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले, ह्या सगळ्या भितर एक आमचो एक भाव विरेश बोरकर तो ह्या मुवमेंटासूनच आमकां जो आमी तेणी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें आनी सांतांद्रे मतदारसंघासून लोकांनी तेजेर विश्वास दवरून ताका इलेक्ट करून एसेंब्लीन धाडलो. आनी ह्या लास्ट 7 दीस जे फूल गोंयान जे पळयले, जे कोण चिंतपाक सुद्दां शकना की एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह अशें कितें करपाक शकता म्हणून तेणी दाखोवन दिलें की जरी तो एकटो आसलो आनी जे रुलींग पार्टी आसा ते 33 जाण आसा, पूण जर तुज्या मनान ती जीद आसा आनी ती तळमळ आसा गोंया खातीर आनी मोग आसा गोंयाचो, जाल्यार एक आमदार सुद्दां कितें करपाक शकता. येदी व्हडली बीजेपी जी म्हणटा की ती वर्ल्ड्स लार्जस्ट पार्टी, त्या पार्टीक सुद्दां तेणी बॅन केली. नॉन व्हायलंट वेन, कॉन्स्टिट्युशनल वेन, एक हंगर स्ट्रायक करून आमरण उपोषण, फास्ट अनटू डेथ, आपल्या जिवाची पर्वा न करता एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह 6 दीस उपाशी आझाद मैदानार बसलो आनी दाखोवन दिलें की एक आमदार कितें करपाक शकता जर त्याच्या मनान इच्छा जाल्या कितें तरी बरें करपाची गोंया खातीर. खुबसो तेजेर मदीं प्रेशरूय येयलो, लोक ताका सांगपाक लागले की हो तूं फास्ट सोड, काबार कर, कित्याक लोकांक पळोवपाक जायना तेची परिस्थिती. ज्या तरेन तो उदक सुद्दां तेचे पिवपाक एकदम कमी जालें. डॉक्टरांनी ताका एडवायस केलो की तुज्या हेल्थाक मार बसतलो म्हणून, पूण तेणी आपली जीद सोडूंक ना. लास्ट मेरेन ज्या मेरेन ताका जाय तसो तो तेचे डिमांड्स आसलेले तेचे फुलफील जायना त्या मेरेन तेणी गिव अप करूंक ना. डिमांड सिंपल आसलेलो की त्याच्या हे पाळे शिरगांव गांवासून जो एक बारीकसो एक कीड ही पेटलेली आनी फक्त तेणी डिमांड आसलेलो की त्या विलेजीसून जो 39A अंडर जे कन्वर्जनां जाता ती सगळी स्क्रॅप जावची आनी ते सेक्शन स्क्रॅप जावचें म्हणून. आनी स्लो हो मुवमेंट येदो व्हडलो जालो ह्या लास्ट 6 दिसांक. लोक आपले पार्टीचे डिफरन्स सगळे सोडून, आपले पॉलिटिकल डिफरन्स सोडून, आपले बाकी सगळे डिफरन्स सोडून हो गोंयाचो मुवमेंट एक गोंया खातीर एक जो घातक हो एक 39A जे एक सेक्शन आसा TCP एक्टाचे त्याच्या अगेन्स्ट एक मुवमेंट जालो. सगळे लोक एक जाले. जसो हे लोकांची जशी आमकां प्रतिसाद मेळपाक लागलो वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान, तेन्ना खंय ना खंय ह्या बीजेपी सरकारावर एक प्रेशर येयलो आनी फायनली तांकां विरेशाचे जे डिमांड्स आसलेले ते मानचे पडले. सो हांव मना काळजा पासून सगळ्याकून पयलीं म्हणजे त्या सांतांद्रेच्या प्रत्येक वोटराक थँक्यू म्हणपाक सोदता जेंच्यांनी विरेशाक इलेक्ट करून दिलो आनी असो एक आमदार गोंयाक दिलो जो केन्ना कोणी चिंतूंक शकना. असो आमदार केन्ना हेच्या फुडें जातलो काय म्हाका खबर ना, पूण हेच्या पयलीं तरी कोणी तसो पळोवंक ना आमदार. आमी जेन्ना आतां इवन आमच्या जाणट्या वांगडा जेन्ना उलयता ते सुद्दां म्हणटा की तुमी जे एक क्रांती केली पळय ही केन्ना कोणी चिंतूंक शकनाशिल्ली. आमी पयले हेच्या पयलीं आंदोलनां पयलीं, हंगर स्ट्रायक पयले, पण चडशे एक्टिविस्ट करताले, सोशल वर्कर करताले. पण एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो ऑलरेडी इलेक्ट जाला आनी तेचें काम आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतकें बरें चल्लां की फुडले इलेक्शन जे आसा ते सुद्दां तो सहज जिखूंक शकता. तरी सुद्दां जो मनीस घरा बसून सुशेगाद पॉलिटिक्स करपाक शकता आसलो तो आयज भायर देंवलो, ग्रावंडार देंवलो आनी लोकां खातीर आनी गांवा खातीर आनी गोंया खातीर 6 दीस उपाशी रावलो.
आणि जर त्याचे डिमांड कालूय सुद्धा फुलफिल जावंक नासले त्याची तयारी आसली आपण मेजर उपकारता म्हणून पुणे आपण उपोषण सोडचो ना म्हणून ज्या मेरेन हो आपणाक जो जाय तसो आपल्याक रिझल्ट मेळना त्या मेरेन. आता मागता की आमचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब हेणी फुडें प्रेस एड्रेस करची. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार आयज आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. स्पेशली आमचो आमदार गिरीश बोरकर, आमचो रेव्होल्युशनरी तुषार गांवस आनी जे पाले शिरगांवचे लोक आसा तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक की जो लढो तेंच्यांनी चालू केल्लो काल तो 7 दिसां नंतर यशस्वी जालो. TCPच्या ऑफिसांच्यान आझाद मैदान आनी आझाद मैदानांच्यान तो आतां गोंयांत पावपाचो हो जो मुवमेंट ही जी उज्याची कीट जी पेटलेली आसा आनी ती सक्सेसफूल करपाक हितून खुबश्या लोकांचो हातभार आसा आनी खुबश्या लोकांचो तेंको आसा. आयज ते जे कोण हितून वांटेकार जाले जेंका लागून हो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जालो तेंकांय सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जशें विरेशान सांगलें जशें आमच्या अनिशान सांगलें की आमचो हो मुवमेंट 9 वर्सां पयलीं चालू जाल्लो. मार्च 3 तारखेक आमकां आजीक 9 वर्सां कंप्लीट जाता आनी हो जो मुवमेंट आसा हो जो ही चळवळ आसा ही क्रांती आसा ती आयज ह्या लेवलाचेर पावल्ली आसा की गोंयच्या प्रत्येक घरान आनी प्रत्येक गोंयकार आरजी बद्दल उलयता, आमच्या आमदारा बद्दल उलयता, आमच्या तुषारा बद्दल उलयता, ह्या चळवळी बद्दल उलयता, 39A बद्दल उलयता. जी जागृताय 39A बद्दल गोंयांत जावपाक जाय आसली ती ह्या 6 दिसांक सगळ्या तरेन ती जागृताय घराघरांत पावल्ली आसा. आयज भुरगे आमकां कितलेशेच कॉलेज स्टुडंट भुरगे येवन हांगा जेन्ना मेळटाले आनी ते सांगताले की आमकां हो मुवमेंट जावन कळ्ळें की 39A कितें. थोडे येवन विचारताले 39A कितें. धाकटी भुरगीं, तो एक पेरंट येयले आमच्या कडेन, ती आपल्या भुरग्याक घेवन येयली स्पेशली. तो भुरगो ल्हान भुरगो म्हाका दिसता 7, 8, 9 वर्साचो आसतलो. तो खंय आपल्या पेरंट्सांक विचारता हे 39A कितें, विरेशाक असो उडून कित्याक हाडलो, विरेश थंय कित्याक बसला, तो कित्याक जेयना. सो हे जेन्ना प्रश्न भुरगे विचारता आनी आवय बापूय तेची आन्सरां करता आनी आवय बापूय ते दाखोवपाक तेका ते एक्सपिरियन्स करपाक जेन्ना आझाद मैदानाचेर घेवन येता ही एक खरी चळवळ आनी ही खरी क्रांती. कित्याक ज्या फुडल्या पिळगेक लागून आमी आयज झगडटा, ज्या फुडल्या पिळगेक लागून आमी गोंय दवरपाक सोदता, राखून दवरपाक सोदता, ती पिळगी जेन्ना जागृत जाता त्या पिळगेच्या मनांत प्रश्न येता की हें चल्लां तें कितें, हें आमकां जाणून घेवपाक जाय. हेजेर आमी ह्या जाणून घेवन आमी भितर वचपाक जाय, हितून सहभागी जावपाक जाय. हो विचार जेन्ना येता पळय तेन्ना खऱ्या क्रांतीची सुरवात जाता. आनी आमकां 9 वर्सां लागली हें सगळें करपाक, हें सगळें पावोवपाक. खूब जाणांनी ह्या चळवळ ही मुवमेंट करताना 9 वर्सांक खुबश्या जाणांनी आमची फकाणां मारली, आमकां केअरलेस केले, आमच्या कडेन पयशे ना म्हणून आमकां निग्लेक्ट केले. बट आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कामान, तेंच्या कमिटमेंटान आयज ही पार्टी ह्या लेवलार पावल्ली आसा. आयज आमचो आमदार जेन्ना थंय बसलो तेन्ना डिक्लेअर केलें तेन्ना सगळे रेव्होल्युशनरीज आमच्या आमदारा वांगडा थंय उबे रावले. तांकां आमी थँक्यू म्हणना कित्याक ते आमचेच भुरगे आनी तेंचे कर्तव्य तेंचें काम तें आतां 9 वर्सां ते करीत येयल्ली आसा. पार्टी वांगडा, पार्टी लिडरा वांगडा गोंया खातीर जेन्ना उलो मारता तेन्ना धांवून येवप, उबे रावप सेल्फलसली. आतां जर थँक्यू म्हणपाक गेले जाल्यार पयले सुवातेर जे पाले शिरगांवचे लोक जे आमदाराचेर विश्वास दवरून त्या ऑफिसान बसले, आझाद मैदानाचेर बसले, स्पेशली जी बायलां आनी गांवचो जल्मी जो कंटिन्युअस नॉन स्टॉप त्या आझाद मैदानाचेर आसतालो. फक्त रातचो तो वयतालो, परतो येतालो आनी बायलां स्पेशली जाणटी आझाद मैदान विरेशाच्या थंय फाटल्यान ते स्तंभा फाटल्यान थंयसर थंय न्हिदतालीं. जेन्ना हे इतले हो जो मुवमेंट असो चलतालो की ती बायलां कशीच गिव अप करपाक तयार नासली आनी तांकां पळोवन बाकीच्या लोकांक नेट येतालो, आमकां नेट येतालो. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आमकां आयज ही ताकद दिली हो मुवमेंट फुडें व्हरपाक. तेंच्यांनी विरेशाक ताकद दिली थंय हंगर स्ट्रायकार बसपाक, तेंच्यांनी तुषाराक ताकद दिली हंगर स्ट्रायकाक थंय बसपाक. ती जेन्ना आसताली तेन्ना आमकां दिसतालें आमच्या वांगडा कोण तरी आसा, आमच्या फाटल्यान आशिर्वाद आसा, आमच्या फाटल्यान ताकद आसा. नेक्स्ट थँक्यू म्हणटा आमचे सगळे मिडिया आनी रिपोर्टर्स जे नॉन स्टॉप गेले 7 दीस ते जेन्ना TCP ऑफिसान ते एंटर केला, ते आझाद मैदानाचेर विरेश हॉस्पिटलान पावासर
जे मिडियान आमकां सपोर्ट केलो, जे आमच्या वांगडा रावले नॉन स्टॉप, हो 39A चो प्रोटेस्ट आसा तो आपल्या माध्यमांच्यान गोंयानूच तर गोंयच्या भायर सुद्दां पावयलो. ते सगळ्या मिडिया रिपोर्टर्स, स्पेशली रिपोर्टर्स जे ऑन ग्राउंड थंय रावताले, रातचे 12-12, 1-1 जायसर सुद्दां रिपोर्टर्स थंय आझाद मैदानाचेर आसताले, सकाळी परत हजर आसताले आणि ज्यांच्यानी विरेशाचो प्रत्येक मुवमेंट जो आसलो, प्रत्येक तेचे स्टेटमेंट जे असले, परते बाकीचे जे लिडर्स येताले त्यांची स्टेटमेंट जावं, जी फुल कव्हरेज आमकां दिली, आमकां ह्या मुवमेंटाक तेंको दिलो, तांकां लागून सगळे रिपोर्टर्स आनी सगळे मिडियाचे जे हाऊजीस आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. मागीर नेक्स्ट इज आमचे पार्टी लिडर्स, जे डिफरंट दुसऱ्या पार्टीचे लिडर्स आसतले, जावं ते आम आदमी पार्टीचे लिडर्स जावं, मागीर बेन्झी जावं, नाजाल्यार क्रूज जावं, वाल्मिकी जावं, संदेश तेलेकर जावं, हे जे लिडर्स आसा. मागीर काँग्रेसचे मागीर आमचो एल्टन बाब जावं, युरी बाब जावं, मागीर सुनील कवटणकर बाब जावं, हे तांचो यूथ प्रेसिडेंट जावं, हे आनी बाकीचे तेंचे लिडर जे नॉन स्टॉप आमच्या वांगडा थंय आसताले, आमच्या कडेन डिस्कस करताले. मागीर गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसाय जावं, तेंचे पार्टी लिडर्स जावं जे आमच्या कडेन येयले, मागीर दीपक कलंगुटकर जावं, मागीर आमचो संतोष कुमार सावंत जावं, हे जे थंय येवन आमकां मेळ्ळे, आमकां तेंको दिलो, ह्या सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे पासून जे कोण येयले, आमकां तेंको दिलो ह्या मुवमेंटाक, आमकां आमच्या आमदाराक मोटिवेट केलो, आमच्या तुषाराक मोटिवेट केलो, ते सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार थोडे आमकांय कॉल येताले, रुलींग पार्टी बीजेपीचे थोडे लिडर्स आसा आनी कार्यकर्तेच आसा, कार्यकर्ते आहा तेंचे आमकां थोड्यांचे फोन येताले, ते म्हणटाले कितें जे चल्लां हें वायट चल्लां, हें खंय तरी सोंपपाक जाय, फक्त आमकां भायर उलोवपाक मेळना. पूण हें जर अशेंच चल्लें जाल्यार फुडल्या इलेक्शनाक कितें करपाक जाय आनी कितें स्टेप घेवपाक जाय तो आमी घेतले, हें आमकां तेंच्यान सांगलें. विरेशाक कॉल येताले, म्हाका फोन येताले, अजय कॉल येताले. अशें बीजेपीच्या सुद्दां पार्टींतल्यान जेंकां गोंयचो खरो मोग आसा, जे पार्टीन आयज अडकोन आसा, तेंचे पासून आमकां फोन येयले, तेंच्यांनी पासून आमकां ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट केलो. मागीर NGOs, कितलेशेच NGOs थंय येवन गेले, तेंच्यांनी विरेशाक तेंको दिलो, सपोर्ट केलो. एक्टिविस्ट, गोंयांत जे आयज एक्टिविस्ट आपआपल्या तरेन लोकांक जागृती करतात, डिफरंट इश्यूंचेर ते विशय काडून उलयतात, फियरलेसली उलयतात, विशय मांडटात आनी ह्या सरकाराक धारेर दवरतात. हे सगळे एक्टिविस्ट, ह्या एक्टिविस्टांक पासून आमी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. कितलीशी ऑर्गनायजेशन हांगा येयली, कितले भंडारी समाजाचे ऑर्गनायजेशन एक पावले, मागीर टॅक्सीकारांचे असोसिएशन्स हांगा पावले, फिशरमॅनांची असोसिएशन्स पावले, अशे कितलेशेच असोसिएशन्स जातली, ऑर्गनायजेशन जातली, तो येवन आमकां तेंको दिलो, तांकां आमी थँक्यू म्हणटा. मागीर रिलिजियस लिडर्स थोडे पावले, तेंच्यांनी विरेशाक आशिर्वाद दिलो, विरेशाक लागून प्रेयर केले, विरेशाक लागून ते फियरलेसली ओपनली उलयले आनी आपलो सपोर्ट डिक्लेअर केलो. सो तेंकांय सगळ्या रिलिजियस लिडरांक, सगळ्या धर्मांतले जे कोण पावले, जेंच्यांनी आमकां तेंको दिलो, जेंच्यांनी आमकां लागून प्रेयर केली, तेंकांय सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणटा. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट फक्त सानंद्रेचेच न्हू, तर गोंयचे डिफरंट वाठारांतले जे लोक येयल्ले, जे गोंयकार येयल्ले, तेंकांय आमी थँक्यू म्हणटा. कित्याक आपलो तेंचो आमदार नासतना, एका पॉलिटिकल पार्टीचो आमदार थंय बसला आसतना, फक्त तो एक गोंयचो आमदार म्हणून चिंतून, एक गोंयचो तरणाटो, एक गोंयचो क्रांतिकारी भुरगो थंय बसला, ते 2 जाण भुरगे बसला, तांकां तेंको दिवपाक म्हणून सबंद गोंयच्यान जे लोक थंय पावले, लोकांनी ताका आशिर्वाद दिले, लोकांनी ताका मागणे केले, प्रेयर केले आनी ताका मोटिवेट केलो, तांकांय आमी थँक्यू म्हणटा. कितलेशेच इन्फ्लुएन्सर जेंच्यांनी व्हिडिओ काडून लोकांक आझाद मैदानाचेर वचपाक लागून तेंच्यांनी आपल्या सायडीच्यान अपील केली, जे इन्फ्लुएन्सर्स थोड्यांक आमी वळखना पासून, आमची केन्ना भेट जावंक ना, केन्ना आमी तांकां पर्सनली मेळोंक ना, पूण गोंयाक लागून ह्या 39A स्क्रॅप जावपाक लागून हे जे इन्फ्लुएन्स जेंच्यांनी आपल्या सायडीच्यान अपील केली, अवेरनस करपाक क्रिएट केली, लोकांक आझाद मैदानाचेर वचपाक अपील केली, ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट केलो, तांकांय आमी थँक्यू म्हणटा. आनी कितलेशेच लोक जे फाटल्यान रावन आमकां सपोर्ट करताले आनी जे आमकां कळनासले, फॉर एग्जाम्पल डेली थंयसर कोण ना कोण आमची कुर्काची बायलां, नाजाल्यार चिमलाची बायलां, नाजाल्यार आमच्या पाले शिरगांवची ही घरा कडल्यान जेवण करून हाडटाले, डबे हाडून थंय दवरताली आनी
सगळ्या भुरग्यांक थंयसर जेवण लिटरली वाडटाले, आपण जेव म्हणून जेवण वाडटाली. तांकांय आमी थँक्यू म्हणटा. आनी मागीर आमचो फ्रांसिस्को जावं सिसील जावं ज्या दिसा आमचे विश्वजीत राणेच्या घराचेर जेन्ना आंदोलन जालें, थंय घरा जेन्ना पावले, मार्च केले, तेन्ना बायलांक लागून थंय वॉशरुमाची तयारी नासली. तेन्ना आमचे सिसील तेणी आमची जी लेडीज आसली तांकां वॉशरुमान व्हरून थंयच्यान आपल्या गाडयेन व्हरून वॉशरुमान तांकां व्हेली, तांकां कम्फर्टेबल केली. मागीर रातची जेवणाची अरेंजमेंट केली. आमचो फ्रांसिस्को बाब आसतलो तेंच्यांनी जेवणाची अरेंजमेंट केले. म्हणजे रातचे ग्रावंड थंयच्यान लोक जेन्ना ग्रावंडार येयले तेन्ना लोकांक थंय जेवपाक एटलिस्ट मेळ्ळें. म्हणजे लोक भुकेन तरी उरूंक ना. सो तेंचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. कित्याक जे लोक आयज थंय येयल्ले ते उपाशी घरा तरी पावना, तेंच्या पोटान कितें तरी अन्न गेलें. सो आनी स्पेशली गांवांतले लोक जेंच्यांनी प्रत्येक क्षणाक आमच्या वांगडा रावले. कितलेशे लोक अशे आसले जे सकाळी येताले ते रातचे 4-5 ते वयताले. सकाळी ते रात मेरेन थंय रावप आनी आमदाराक सपोर्ट करप. म्हणजे अशें न्हू की प्रत्येक जाण थंय व्हिडिओ काडटालो नाल्यार व्हिडिओचेर उलयतालो. थोड्यांक तर पडलेलेच नासले. मिडिया येता आनी कितें येता, व्हिडिओ काड बायट ती कांय ना. म्हणजे सेल्फलसली आपलो प्रेझन्स थंय ते दाखयताले. कितलीशी जाणटी येताली थंय विरेशाक कन्विन्स करपाक ट्राय करताली, बाबा तूं हें अनशन सोड, हें हंगर स्ट्रायक सोड, पुरो कर, आमी बसता. एक शिवोलच्यान एक जाणटी येयली, ती तर हें सांगपाक लागली विरेशाक की तूं सोड, आपूण बसता. जेन्ना हें चित्र थंय पळोवपाक जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना बरेंच काळीज भरोन येयलें की आयज गोंयांक लागून गोंयांक लागून जगपी आनी गोंयांक लागून जेंचे हार्ट बीट जाता अशे लोक गोंयांत आसात. कितलेशेच मागीर तेंची विरेशाचे रिलेटिव्स येयले, मागीर तेंचे सांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींतले भुरगे येयले, तेंचे आमचे आजीचे मेंबर्स येयले. तेंच्यांनी विरेशाक सांगलें हें आंदोलन पुरो कर आतां. तेंच्यांनी हें आंदोलन आसा तें विरेशान सोडपाचें, बंद करपाचें आनी फुडें कितें आहा तें फुडें व्हरपाचें. पूण तें करिनासतना विरेश ठाम रावलो आनी विरेशान लोकांक एकूच सांगलें की आमी हें आंदोलन जो मेरेन आमी जिखना तो मेरेन आमी सोडपाचें ना. सो हे सगळे लोक जे वांटेकार आसले, मागीर थंयसर पुलिसूय आसले. आतां ज्या पुलिसांनी विरेशाचेर हात घातलो ती वेगळी गजाल आसा, पूण एवरी टायम जेन्ना आमी असली आंदोलनां करता तेन्ना मॅक्झिमम टायम पुलीस आनी आमच्या मदीं केन्ना वादावाद जायना, कसली झगडी जायना. आतां ते दीस जाले ते एक एक्स्ट्रीम तो स्टेप त्या पुलिसान त्या इन्स्पेक्टरान घेवपाक जाय ना. ताका कोणें घेवपाक लायलो कितें तेची इन्क्वायरी चालू जावपाक जाय, एक्शन जावपाक जाय, 100% खंय वचपाक जाय, कोर्टान वचपाक जाय आनी खंयसर जाग्यार वचपाक जाय ते आमच्या सायडीच्यान आमी करतले. पूण जे पुलीस थंय रातभर रावताले, जागे रावताले आनी ज्या तरेन थंय दोव पडटालो, सगळे जे आमी थंय ओपनां कितें घालताले, प्लास्टिक्स घालताले आनी ताडपत्री घालताले आनी तेजेर जेन्ना न्हिदताले तेन्ना अक्षरशः दोवान सगळे ओले जाताले. त्या हितून पासून लोक थंय रावताले, आमचे भुरगे रावताले, गोंयकार रावताले, परस पुलिसूय थंय आसताले. सो तेंकांय देव बरें करूं, थँक्यू. जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे कंटिन्युअस विरेशाक थंय येताले, एम्ब्युलन्स थंय आसले, भितरले डॉक्टर्स आसतले, नर्सीस आसतले, जे तेंचे बाकीचो स्टाफ आसतलो जो कंटिन्युअस येवन विचारताले विरेशाचो चॅकअप करपाक जाय ना, तेंकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा. कित्याक नॉन स्टॉप ती एम्ब्युलन्स थंय आसताली. जे ऑफिसर्स आसा गव्हर्मेंटाचे, मागीर मामलेदार जालो, कलेक्टर जालो, बाकीचे डिपार्टमेंटाचे जे कोण गव्हर्मेंटान थंय दवरलेले ते कित्या कारणाक दवरलेले वी डोंट नो, बट ते येवन विरेशाची काळजी लिटरली घेताले. विरेशाक ते कन्विन्स करताले बाबा तूं हें पुरो कर, कित्याक तुजो जीव इम्पॉर्टंट आसा. तो गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो तरी तो गोंयकार फर्स्ट आसा, गोंयकार पयलीं आसा. तेकाय दिसतालें की एक आमदार जेन्ना थंय तळमळटा भुकेन, ताका चलपाक जायना, उठपाक जायना, प्रेशर देंवता तेन्ना तेंचेय काळीज खंय तरी गोंयकार म्हणून ते उलयताले. सो ते सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. कोणे मागीर आमकां थंयसर कोणे फॅन दिले, कोणे मागीर बॅरिकेड घालपाक मदत केली. प्रत्येक गजाल, कोण उदक हाडून दितालो, कोण जेवण हाडून दितालो, कोण च्या हाडून दितालो. हितून आमकां पार्टेक कसलेच आमकां थंयसर अरेंजमेंट करपाची पडोंक ना. हें सगळें देवान कोणा ना कोणा कडल्यान करून घेतलें. सो ह्या सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आतां आनी दुसरें म्हटल्यार हांव मागता सगळ्या पॉलिटिकल लिडर्स जे आसा आनी तेंचे जे कार्यकर्ते आसा तेंच्यांनी हो मुवमेंट आसा तो आपल्या गांवांत व्हरपाक जाय. लोकांनी आपल्या लिडर्साक आतां सांगपाक जाय की 39A जे आसा ते खंय तरी गांवांतल्यान, तुमच्याय गांवांतल्यान वचपाक जाय. कित्याक हें फक्त सानंद्रेच्यानूच न्हू तर गोंयभरच्यान वचपाक जाय. सो जेंका कोणाक दिसता की गोंय साल्वार जावपाक जाय, गांव साल्वार जावपाक जाय, आयडेंटिटी उरपाक जाय, ते प्रत्येकान लक्ष दवरपाक जाय की आमच्या गांवांतल्या पासून 39A वचपाक जाय. मागीर जेन्ना आमी हंगर स्ट्रायक जेन्ना गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां लेटर येयलें तेन्ना आमची पद्मश्री एडवोकेट नॉर्मा आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस
यांच्यानी दोघांनी मेळोन जे विदेशाक लिगल एडवायस केलो ते लेटर वाचून लिगल तेका जो सपोर्ट दिलो आणि जो तेको दिलो तांकां लागून आणि हंगर स्ट्रायक त्यांच्या हातींतल्यान जो मोडून घेतलो जे आमचे एक्चुअली सौभाग्य आसा, आमचो फॉर्च्यून आसा. सो तेका लागून तेंच्याय कडेन मागता की तेंकांय आमी थँक्यू म्हणटा. आणि नेक्स्ट इज आमचो डॉक्टर ऑस्कर जो जेणे पयले फावट जेन्ना विरेश जेन्ना जाम पडलो तिसरे दीस, कित्याक 3 दीस तो उदकूच पी नासलो, तेन्ना तेका मॉनिटर केलो, तेका हॉस्पिटलान व्हेलो, तेका ड्रीप लावन तेका रोखडोच मागीर परतो एक्चुअली विरेश रावपाक सोदता. डॉक्टर तेका अंकल मातसो तूं रावपाक शकता, पूण विरेश थंयच्यान आपणाक थंयच्यान डिस्चार्ज दी आपूण आजार घेता परतो वयता. सो डॉक्टर ऑस्कराकूय विरेशाक कंटिन्युअस मॉनिटर केल्या बद्दल आनी आमकां सपोर्ट आनी मोटिवेट केल्या बद्दल डॉक्टर ऑस्कराकूय आमी थँक्यू म्हणटा. हेतून आनी जर कोण उरला जाल्यार माफ करचें. जे जे लोक ह्या चळवळीत भागीदार जाला ते मागीर गोंया आसूं गोंया भायर आसूं, फेसबुकाचेर पोस्ट घालून आसूं, नाजाल्यार व्हिडिओ काडून आसूं, नाजाल्यार कमेंट मारून आसूं, नाजाल्यार लायक मारून आसूं, ते सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. जे कोणी विरेशाक आनी तुषाराक आनी ह्या मुवमेंट सक्सेसफूल जावपाक प्रेयर केला, देवळान जावं, चर्चीन जावं, नाजाल्यार मस्जिदीन जावं, तेच नाजाल्यार गुरुद्वारान जावं, ह्या प्रत्येक मनशाक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमकां लागून तुमच्या आशिर्वादानूच हो जो मुवमेंट आसा आमचो तो फुडें पावला. आतां आनी एक अपडेट इम्पॉर्टंट इज हो मुवमेंट आतां 39A फक्त 6 नंदरेची सध्या सस्पेंड जाल्ली आसा, पूण गोंयभरचो चळवळ, गोंयभरचो मुद्दो आजून जितो आसा आनी तो घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. आमच्या MLAन येता ते आतां असेंब्ली 39A चेर ऑलरेडी एक बील असेंब्लीन घातलेलें आसा. तशेंच आमी लँड प्रोटेक्शन कायद्याचेर आमी बील ऑलरेडी घातलेलें आसा. तशेंच आमी आनी एक बील असेंब्लीन घातला ते म्हटल्यार मेगा प्रोजेक्टांचेर, की गांवांत मेगा प्रोजेक्ट जे येता ते डिफायन जावचे. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट कितें हें आजून डिफायन जाल्लें ना. म्हणजे कित्याक आमी मेगा प्रोजेक्ट म्हणप, तेन्ना पंचायतीन वयता तेन्ना पंचायत क्वेश्चन करता की मेगा प्रोजेक्ट हो शब्द डिफायन जाल्लो ना. मेगा प्रोजेक्ट म्हटल्यार कितें, 100 फ्लॅटांची बिल्डींग काय 10 फ्लॅटांची बिल्डींग, 1000 स्क्वेअर मिटराची काय 2000 स्क्वेअर मिटराची, वॉटेवर ह्या सगळ्याचेर हांव तुमकां इन डिटेल सांगपाक शकना, कित्याक ते बील आतां असेंब्लीन आसा. 3 बिलां आमच्या सायडींच्यान गोंयाक लागून, गोंयच्या अस्तित्वाक लागून आमी घातलेली आसा. हांव रिपीट करता, पयलें आसा ते 39A सेक्शन आसा ते स्क्रॅप करपाक लागून आमी एक बील घातला, आनी 4 बील घातला. मागीर 39A पासून मागीर टेनन्सी एक्टान हितून तितून बदल करपाक लागून तें एक बील आमी घातला. मागीर आमी तिसरें बील घातला ते आमचे लँड प्रोटेक्शनाचे, आनी चौथे बील घातला ते मेगा प्रोजेक्टाचे. हे सगळीं बिलां आमी घालून आमची आतां फुडली जी असेंब्ली ना तेची तयारी आतां चालू करतले. आमी सगळ्यां कडेन परतून एकदां मागता की विरेशाक आनी तुषाराक लागून प्रे करा, कित्याक आतां तांकां आयज नाजाल्यार चड करून फाल्यां तांकां तेंचे कंडिशन पळोवन, तेंचे रिपोर्ट्स पळोवन तांकां डिस्चार्ज मेळटलो. ते जाल्या उपरांत रोखडोच ताका असेंब्लीच्या कामाक लागपाक जाय, चड टायम मेळपाचो ना. मदीं होळी आसा. हें सगळें जाता आसतना आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमच्या आमदाराक, आमच्या रेव्होल्युशनरी तुषार गांवसाक आनी सगळ्या लोकांक आनी गोंयकारांक परते एकदां कॉंग्रॅच्युलेट करता ही चळवळ सक्सेसफूल केल्या बद्दल. आनी ही चळवळ अशीच आमी युनायटेडली फुडें व्हरया आनी गोंय आमचें साल्वार करुया. देव बरें करूं. म्हणजे जस्टीस फर्दिनांद रेबलोन ड्राफ्ट बिल दिला, तुमकांय दिला आसतलें सगळे पार्टीचे प्रेसिडेंटाक, तें बिल तुमी तें बील ऑलरेडी घातलेलें आसा आनी आमचें सेपरेट बील आमी घातलेलें आसा. आमची 3 सेपरेट बिलां घातलेली आसा, प्लस जस्टीस रिबेलोचें आमी बील ऑलरेडी घातलेलें आसा असेंब्लीन. सीएम मेळूंक येयल्लो आनी स्पीकर मेळूंक येयल्लो, तेजेर कांय उलोवंक तेन्ना आतां ते दीस मेळोंक येयले. ते दीस जेन्ना ते मेळोंक येयले तेन्ना डिस्कशन अशें जाल्लें की तुमी तुमचे जे 6 नंदरेचे जे हें आसा तें आमी रिवोक करता, सस्पेंड करता म्हणून ते सांगताले आनी 39A डिस्कशन करता म्हणून. स्पिकरानूय तेंच सांगलें, सीएमानूय तेंच सांगलें. पूण आमकां जाय आसलें की खंय तरी व्हडलें कितें तरी एचीव करतले म्हणून आमी, आनी व्हडलें आमकां तें एचीव करपाक जाय आसलें. आनी तें आमकां मान्य नासलें की आमकां बारीक कितें तरी मेळटलें ना जाल्यार हें सेटल जातलें. बट जेन्ना आमी एडवोकेट नॉर्मा कडेन उलयलें, तांकां सांगलें की हें अशें अशें आसा, विरेश जेन्ना उलयलो कितें करपाचें, फास्ट एंड करपाचो काय ना, बिकॉज ती एक्सपर्ट आसा भितर. 39A ऑलरेडी तेंच्यांनी पेटिशन्स फायल केला, केसीस चालू आसा. सो तसल्या मनशां कडल्यान तो एडवायस घेवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसलो. जेन्ना आमकां थंयच्यान गो एड मेळ्ळें तेन्ना तो हंगर स्ट्रायक सोडलो. सो तेंच्या कडल्यान येयलो तेन्ना हेच डिस्कशन जातालें की तुमी पयलीं म्हटल्यार ते डिस्कस करताले की विरेशाक तूं
आतां फास्ट सोड कितें आहा तें आमी असेंब्लीन उलोवया, असेंब्लीन आमी डिस्कशन करया, मागीर ते शॉर्ट ड्युरेशन डिस्कशन जावन नाल्यार आनी कितें, पूण आमकां कितें तरी थंयच्यान घेवन वचपाक जाय आसलें आनी ते कितें तरी आसा तें आमकां बरोवन इन रिटर्न जाय आसलें. आमी ओरल जर थंय डिस्कशन करता, ओरल आमी ते सांगता म्हणून ते अंचन सोडप हें सारकें नासलें, कित्याक हें जर आमी केलें जाल्यार आमचेच लोक आमचेर हे सगळी एक बरी गजाल जाली. आनी आतां आमकां एक एडवोकेट नॉर्मा आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस हेंच्या सारके लिगल एडवायजर्स आमकां आतां मेळ्ळले आसा. सो जो फुडें मुवमेंट जाता फुडें आमी हे 39 फुडें वतले ते नक्की तांकांय लुपान दवरून तेंच्याय कडेन डिस्कस करून कोऑर्डिनेट करून हो मुवमेंट आसा तो फुडें वतले. MLA विरेश बोरकाराक जे पोलीस PI आनी दुसरे अधिकारी पोलीस आशिल्ले पळय जे मॅन हँडल केला ताजेर तुमी एक्शन जावपाक जाय म्हणलेलो, कितें तेका फक्त ट्रान्सफर केला हें आमकां मान्य ना आनी तेचेर जे एक्शन घेवपाक जाय ते आमी बाकीचे आतां लिगल ऑलरेडी आमी ओपिनियन्स आहा ती घेवपाक चालू केल्ली आसा. फुडें कितें करपाक जाय ते आमी करतले. पूण इतलें सांगता की ज्या PIन विरेशाचेर हात घातला, ज्या PIन विरेशाक असो मॅन हँडल केला ही एक चुकीची गजाल आसा आनी तेची सजा तेका भोगचीच पडटली. हेच्याय पयलीं आमचेर जेन्ना पुलिसांनी आमकां रॉंग वेन अरेस्ट केल्ले, म्हाका रातचो 12 म्हणल्यार त्या पुलिसाक कोर्टान माफी मागची पडलेली. आमी ते फुडें व्हरपाक शकताले मॅटर, पूण ते गोंयकार फायर फायल केल्या आनी ते सेक्युरिटी आशिल्ली तांची, पोलीस बंदोबस्त आशिल्लो, CCTV आशिल्ले, तरी पूण तुमी 10 फायली चोरल्या म्हणून तुमचेर ज्या लोकांचेर कंप्लेंट जाल्या, FIR फायल जाल्या ताजेर कितें? हे विश्वहिताच्या ऑफिसांच्यान फायली चोरी जावप ही नवीन गजाल न्हय. हेच्या पयलीं टायगर रिझर्वाचे फायली चोरी जाल्ले आनी कसले फायली तेन्ना काय RG काय ऑफिसान वचोंक नासली, ना जाल्यार जे गांवांतले लोक काय ऑफिसान वचोंक नासले. सो विश्वहिताची संवय आसा कितें जालें की फायली चोरले हें चोरले तें सांगपाक. सो तो सद्या फ्रस्ट्रेटेड आसा, तेची मानसीक संतुलन सद्या बरें ना. सो कितें करता आंगान आसा म्हणून ती जाता आनी ही फटींगपणां सगळ्या लोकांक खबर आसा, कित्याक थंय CCTV आसा, पुलीस बसला. तुमकां सांगता जेन्ना लोकांक थंय सकयल हाडले, लोकांक तेंचे पर्सी बीन बायलांचे आसले ते पासून सकयल हाडपाक मेळोंक ना. ते सुद्दां मागीर वचोन तेंच्या कडल्यान हाडून घेवचे पडले. जाल्यार फायली आनी खंयच्यान हाडटले? आनी कंटिन्युअस तुमचे दाराचेर पुलीस आसले, सकयल्या गेटीर पुलीस आसले, मदीं पुलीस आसले, वयर पुलीस बसलेले, CCTV कॅमेराज आसा, सगळें आसा. सो लोकांचेर बुद्धी दिवची, तेका तेची तकली जाग्यार हाडची म्हणून बरें गाराणें घालचें देवा. कित्याक असले वायट बुद्धीचे मनीस जर आमच्या गोंयांत उरले आनी ते मिनिस्टर लेवलाचेर उरले जाल्यार गोंय आमचे दिसान दीस पाड पडटलें. सो तेका बरी जर बुद्धी दिली जाल्यार आमकां अशें रस्त्यार येवचें पडचें ना आनी गोंयकारांचेर केसीय पडचें ना. विर्याची हेल्थ आतां सद्या नाजूक आसा, उदळटेची सोनोग्राफी केला. आतां परतो वयतलो हॉस्पिटलाक, ते कितें रिपोर्ट आहा कितें आहा तें पळोवपाक. बट सद्या डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो कंटिन्युअसली तेका मॉनिटर करीत आसा. सद्या तरी तेका सांगला 24 वरांनी फुडलें कितें आहा तें घेवया म्हणून. मागीर तुमकांय आमी अपडेट करतले तेजे हेल्थ रिलेटेड. पूण इज वीक, दोगूय जाण ते वीक जाल्ले आसा की एक डेडलायन दिता, बाबा ह्या तारखे मेरेन जर तूं करिना जाल्यार हांव स्ट्रायकार वयतलो, हंगर स्ट्रायकार वयतलो आनी तो तेका लागून प्रिपेर करता. आनी हो प्रिपेर करपाक विरेशाक टायम मेळना. सो बॉडी इज इन शॉक दोगांची, तुषाराची आनी तेची. सो तो रिकवर जावपाक मातसो टायम लागतलो. पूण हांव देवा कडेन मागता की बेगिनांतल्या बेगीन तेका घट कर, बिकॉज असेंब्ली पावल्ली आसा आनी अभ्यास करपाक. आनी ते फॅन बीन कशें घाल तुमी? क्रिटिकल ना, फक्त वीक आसा. फक्त तेचे बाकीचे टेस्ट जाल्ले आसा. कित्याक ह्या 7 दिसांत कितें जालां पोटान, तेच्या कितें खंयच्या ऑर्गनांक हें जालां, दुखापत जालां म्हणजे कमी, तेचे फंक्शनिंग देंवलां, कितें आहा तें सगळें टेस्टीनच कळटलें. म्हणजे ते ऑफिसांचे फॅन बीन कशें घाल तुमी ते सांगता कितें परतून तेच सांगता की विश्वजिताक देवान बरी बुद्धी दिवची, बरी बुद्धी दिवन तेणी गोंयकारांक लागून काम करचें. कित्याक तो म्हणटा 45,000 लोक